हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम सगळी? सजमात तुम सगळी बरी आहे म्हण आणि आम्ही आहे बरी. आम रेडी जालाय वचपा. सो काल वॉल्टर सांगता न्हू कसको वचपा जाय म्हणून. काल असो पावल नाही. काल असो पावल नाही म्हळ्यार कित्याक काल संडे बेगीन बंद जाताय. मागीर ताका म्हणलें वचोन कांय फायदो ना, लेटूय जालो न्हू. ब्रेकफास्ट बीन केलो. ब्रेकफास्ट आयज कांय ना, आयज वॉल्स्टर गेलो इस्कला. तेणें हायलाय कॉर्नफ्लेक्स आनी आम हायलाय तोस. स्कायलायन आनी वॉल्टर तेशी हाय रुमा हाय. सो वॉल्टर म्हणलें सकाळीचें वचोन या म्हूण कॉस्को आनी थोडेंशें कितें शॉपिंग आहा तें करुया म्हणलें आनी थोडेंशें केलां. हेचंय हांवें सोफा कवर घायलाय, कुशनां घायलाय. सो वॉल्टरान दाखयलो न्हू क्रिसमस ट्री हें करलो तो. आनी डेकोरेशन कांय ना तेका, तेच हाडुया म्हणलो तेका. सगळें नागडेच दिसता दाखयता तुमकां. अशें कांय ना, लायटी बीन घायली तेका आनी हेचें हें दवरलो आहा. सो म्हाका उरलें तें क्लीन करपा जाय. सगळें मेस तशें आहा. आमगे बेल्स बीन लायलाय. आनी वय आतां म्हणलें वचोन या म्हूण. बेगीन गेल्यार बेगीन येतो न्हू अशें म्हणलें आनी ताका सांगलें वचोन या म्हूण. आनी वचय स्कायलायन येयलो आमगेलो. से हाय, गुड मॉर्निंग. ताका बॅटरी मेळ्ळाय आनी काल निवड कोत्तान सोफा पोंदा बॉल गाडी सगळी मेळ्ळाय. You found ball? I found this. What is that? Battery. आनी वॉल्टर तेशी आहा. सो आतां भायर सोत्ताय आनी मागीर मेळटा तुमकां. आनी आमी चोय भायर सरलीं वचपा. आनी स्कायलायन ह्या दिसा मुखार बसता न्हू. असो येयलो फाटल्यान. सात बसों सोदना. बसल्या लेगीत मामा मामा कोन्न फाटल्यान हें कोत्ता. फाटल्यान हाडटा गे सीटार आनी वॉल्स्टर आयसान बसतलो मुखार. रे स्कायलायन आनी वचय वॉल्टर ड्रायव्ह कोता. हाय म्हण रे. सो तो ना, सो तो चलयता तो बीन चड उलोवपा वचना. ओके, मागीर मेळटा तुमकां तेका. चल मेळटा मागीर कॉस्को वचोन. ओके, वॉट यू डू? येल साई नाही. हां चलता का. आनी आमी पावलीं कॉस्को. हेचंय दोगांय भितर वचोन मेळटा तुमकां. चोया कितें आहात जाल्यार. लेट जालो न्हू शॉपिंग बी करपा येवपाक. चोया कितें मेळटा जाल्यार. आनी थंय बरी ट्रेन आहा हिंगा. आनी थंय कॅरल्स म्हणटाय. आनी स्कायलायन ती म्हणटाय तें आयकोन आपूण म्हणपा लागलो न्ही रे. सो आनी आमगे शॉपिंग कोन्न जालें. आनी आमी हिंगा पिझ्झा ऑर्डर केलो आहा. सो वॉल्टर पिझ्झा लायनी आहा. आनी स्कायलायन खाता वॉफल्स. साय वॉफल्स येयलो ते गांव. ओके, सो कोण जाल म्हणटाय ताका म्हणलेलें बिएनमा या म्हूण. चोया कितें आहा डेकोरेशन बी कितें मेळटा जाल्यार चोवपाक. चोयतलीं ती वयताय. कांय ना कॉस्को कांय ना डेकोरेशन बी सगळें. आनी तेमी डेकोरेशन बीन केलो न्हू. दिवाली आतां येतो ना
साथ कांय ना तेंगेले सगळें काबार वॉल्टर हो लायनीक आहा आनी वॉल्टराचो पिझ्झा घेवन येयला बिग बिग पिझ्झा आनी हांवें म्हाका असो केलो हॉट डॉग तो केला म्हाका पेप्सी हाडपाक आनी होचो व्हडलो पिझ्झा आनी होचो व्हडलो पिझ्झा बिग बिग पिझ्झा हाडलो हाताचे ते थोडा बूट येवपा हा आतां ते आनी होचो मगे हॉट डॉग म्हणजे शाम पिझ्झा एन्जॉय कोत्ताय सो तेणें म्हणलें न्हू आपूण खायना म्हणून हांव चोवपा रावलोलें आतालो आनी तेगे थोडा बूट येतो म्हणून आनी आमी येता भायर सरलीं आतां हांव येतलें सामान घालता गाडया हें घेयला वॉल्टान बाबा आनी स्कायलना गिफ्ट क्रिसमस गिफ्ट तेंगेलो आयज वॉल्शा सुसेग लागपा ना हांवें चेर घेयला आमकां लसी चेर ना मेजाचेर बसपा दोनू आहलोलीं आनी ते चाये बॅग घेयला सो मातशें सवाय पडटा गाडी सामकी बोल्लो हा सामनानी आनी हेचोय सामान घेयला बारीक बारीक वस्तू तांती घेयलाय तांकां वॉफल्स घेयलाय म्हाका वॅनिश घेयला आनी बॅटरी म्हणटा आतां लागतो न्हू ताका लागून घेयलाय आनी साकर आनी तेणें वॉटरमेलन घेयला आपण्या घेयनाक रे म्हणलोलें थंडाये रूच येयल खंय ताका प्रेग्नेंट आहा काय म्हण देव जाणा ताका आनी खायल्यान भितर रावन बॉब मारता दाडा What? Coming. Whoa. Coming. खायल्यान बॉब मारता दाडा काम करून ओके सो हांव चयता आतां येना या म्हणलो ताका वयताय थिंगा डेकोरेशन कितें मेळटा जाल्यार चयताय आनी आमी चंय हेजा येयलाय हेजा वॉल्टे गेलो आहा आर्कोजा हेजा ग्रेप्स आहा चंय थिंगा सो थिंग तो आर्गोजा गेलो आहा सो तेणें कितें आपल्यान गेम कितें ऑर्डर केलो म्हणटालो वॉल्स्टरा हाडपा PS तो हाडपाक गेलो आहा म्हळ्यार आमी न्हय तूंच वचोन यो आनी स्कायलनाचोय न्हिदता स्लिपींग आनी लिपस्टीक लायलोली म्हगेली उन्ना कितली मॅट आनी सेट जावं ती म्हणजे रोखडी वयता सो आतां थिंगसून मागीर म्हणटा तो BNM या म्हूण स्कायलन न्हिदता चंय ओके सो तो येयलो म्हणटरी रांदपा म्हणल्यार थंयसून जाता म्हणल्यार ओगो जाता म्हण ताका लागून ते पिझ्झा घेवन या म्हणलो ताका हांवें सांजे कितें रांदया म्हणलें हाल मागीर तो कामा न्हू चोया मागीर वचोन घरा कडेन उरलें क्लीनूय करूंक जाय आनी डेकोरेशन रोवूंक जाय ओके आनी काल पळय जाल्यार टायर्ड जाला जालेशें लायक जिवा पोत्तून हांव नको भायल्यान थंडायेकूय गेल्यार म्हाका त्रास जाता आयज बेश्टो जीव हें जाता म्हूण थंय एमर्जन्सी पंप घेवन येयलो सो चड चल्ल्यार बीन म्हाका अशें करून ओरोजमान हें जाता सो ताका लागून घेवन येयलो आनी हात म्हगे पोत्तून दुखपा लागले आसा सो थोंडाय कोत्ता येना काय खबर ना म्हाका आतां चोया आतां कितें जाता तें स्कायलन न्हिदलो कित्याक सकाळ फुडें उठलो बेगीन तो बेगीन वचून बेगीन येता न्हू अशें म्हण वॉल्टा सांगलोलें बेगीन या म्हूण आनी
न्हिदलो तो अशें न्हिदया तो येता म्हणल्यारूय न्हीद जातलो मागीर भायर सत्तरी मागीर उठ्ठलो गाडी आहा बगी पूण बगींक आयज जाल्यार रोकडो मागीर उठ्ठा ओके सो मागीर मेळटा तुमकां सोडो कॉस्को वचोन आनी मागीर आर्गोजा वचोन येयली आमी आनी हांव मागीर येयली घरा मागीर कित्याक म्हाका जायना जालें वॉल्टर म्हणपाक आपूण वचोन येता म्हूण BNMा आमकां मागीर पावयलो तो आनी BNMा गेलो थंयसर थिंग डेकोरेशन बीन कांय ना म्हणपाक लागलो मागीर येयलो तो रोकडो आनी येन जालें म्हणटोर मातशें सगळें हांवें जाग्यार दवरलें आनी तो पावना बाबा हाडपा मागीर म्हगे मातशें फ्रेंडान सांगलें मातशें बाबा हाड गो म्हूण तें केन्ना ना म्हणना म्हाका रोकडें ओके म्हणटा आनी मागीर वॉल्टर येयलो आनी मातसो तो टायर्ड जालो आनी मातशें हाड पडलो ते तो म्हणल्यार मातशें सगळें म्हगे क्लियर केलें किचन मातशें मॅस आहा आतां रांदपा जाय म्हाका आनी वडो कॉस्को तेमी हॉट व्हील्स घेयलो न्हू तो सावन स्कायलान लागलो सारको घेयलो तेन्ना बेजार करपा ओपन कर म्हूण आनी आतां तेच ओपन कोत्ताय तेगे चोय तेका सारको वॉट रे वॉट डुईंग पूण ना हांवें कान धोत्या तेन्ना तेणे त्या हितूंतली बोट घालन ती कार बीन काडली तेणे आं तेका वॉल्टरा येन सुसेग दिल ना तेणे तेका न्हिदो लेगीत दिल ना आनी तेच ए हाय म्हडाय रे आनी मगे हो चोय रोप आहा मातशें वॉल्टरा सांगलें लॉन्ड्री ऑन ड्राय करून घेवन यो म्हूण घे वॉल्स्टर सो ते घोट्टाय गोड बीन जालें म्हणटा चोय बोवाळ मारतायचे केसले तो तेका हात लावपाक दिना स्कायलन तो आपूण कितें कोत्ता सो हांव तसो गोड बीन जालें म्हणटा रेडी जालें म्हणटरी तुमकां दाखयता One eternity later. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली केशी आहाय तुमी सगलीं सजमत तुमी सगलीं बरी आहाय म्हण आनी आमी आहाय बरी हांव जालें बरें म्हळ्यार मगे थाळा आजून सारकें जालें ना मोटेलो आयज आहा आनी आमी थंय रेडी जालें ब्रेकफास्ट बीन केलें आमी आयज हांवें केलोली पुरी भाजी चवळ्या भाजी केलो हांवें आनी सकाळ फुडें शूट करूं मेळ्ळें ना मातशें भायर सरपा जाय म्हण बेगीन च्या बी पिली आनी आमी आतां भायर सरताय हे जावं वचपा आनी आमगे लेट जालें पार्टी म्हाका सगळी करपा शॉपिंगूय जालें ना आजून कालूय भायर सरलोली आयजूय भायर सरताय आनी म्हाका मागीर सांजे रायस करपा जाय कोरमोलां आयज म्हाका ह्या पाटी म्हाका खूब लेट जालो करपा आनी हो चोय वॉल्स्टर Hi, my YouTube family. How are you all doing? I hope you're all doing great. आनी हो चोय स्कायलू हाय Hi, I'm playing ball. Marble. तो प्ले बॉल को थंय वॉल्स्टरान काल एक क्वॉलिटी फुडांतल्यान ज्युसा बॉटल हाडलो तितून येदो बारके मार्बल्स मेळ्ळो तो घेवन खेळटाय तो कान उडोवपा जाय म्हाका ना जावं तोंड पूण तोंडां सोंपेपणी घालूं वचना तो हांव गायना आनी वॉल्टा आहा होच हिरो जाता हे दिसा व्हिडिओ कांय करूं काडूं ना सो आयज म्हणलें करुया जायत दीस जाल न्हू सो जायना आतां रोखडें टायर्डनेस अशें येता सो करूं वचना आनी चोय आयज सांग घर साममेच आयज म्हाका केच्च्या भाशेन सगळी क्लीन करपाक जाय आयज दोगांय हिरो जाले हेलो फ्रेंड्स केशे आहाय सगळीं बरी आहाय ना हाय कर मरे ताणें केलें हाय करना वेर यू गोइंग शॉपिंग सो घर मातशें सगळें हेचें मॅस आहा मॅस म्हळ्यार सगळें हेस्टेशी पडलो आहा सगळें डेकोरेशन बीन केलें आनी काल हितून सॅमसंगान डेकोरेशन हाडलोलें सो ना आनी पयर व्हिडिओ केलोलो तो पोस्ट करूंक मेळना म्हाका लेट कितें जालो आनी तो म्हाका एडीट बीन करूंक मेळना सो पयर त्या दिसा
डेकोरेशन केलो न्हू क्रिसमस ट्रियाचो, सो कांय नासलोलो. आनी आतां काल थोडी ती डेकोरेशन हाडलें आनी क्रिसमस ट्री न्हेसयला. ह्या फाटी क्रिसमस ट्रिया डेकोरेशन वॉल्टरान सिलेक्ट केलें थंय. आनी आतां स्कायलनान क्रिसमस ट्रिया डक लायन दवरता तेगे हेडांतलो थंय. आनी हांवें थंय गोटो केलो न्हू, हे सगळी काण हिंग घेवन खेळटा तितूंतले. आनी हेचो हे 3 किंग्स आहाय तेचो एकठांय करून दवरला. ते हांव दोत तितले काण पोत्तून हें कोत्ता तो आण दोत्ता. आनी हे तेगे गाड्या हे चोय आसता चोय कितें कोन्न चोय दाखयता बुडो चोय थंय. कोण दवरलाय रे ते थिंग डक कोण लायन दवरला? कोण लायलें तें? स्कायलान हाँ क्रिसमस तो क्रिसमस Christmas tree. Christmas tree. नो पुटिंग डक दे Baba gonna do more, okay? क्रिसमस डकू Christmas tree. हागे ए जगे लाई. आनी आम काल ना थोडे ग्रीनफर्ड शॉपिंगाक गेल्लीं ग्रीनफर्ड. आनी स्कायलनान कितें गेलें तें दाखयता तुमकां. हिंगा दवर रे. चोय ट्रॉली घेयला. Shopping cart. Because whenever he is going चोय shopping, he चोय always तो दाखयता तुमकां. चोय look. He always हे चोय ही गेल तें. drive. Do. सिट दिस गाय. आतां कितें कोन्न लाग मारता तो चोय. ना जाल्यार कितें कोत्ता तो, आमी शॉपिंगाक गेले जाल्यार आमगे ट्रॉली दुखडिता. तेका लागोन हांवें वॉल्टर तेणें चोयलो ती. हांवें म्हळ्यार घेया म्हणलें आनी वयता थिंग मागीर शॉपिंगाक ती घेवन भोंवची म्हूण. न्हू रे न्हू रे हय या न्हू. Okay. Take. Remove everything. Remove. सो आतां आमी सद्या मातशें भायर सरताय आनी मागीर मेळटा तुमकां. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, केचे सगळीं सजमता सगळीं बरी आहाय मग. आयज व्लॉग हांवें काडया म्हणलो त्या फ्लॉसी मातशी बिजी आहा आनी हय आयज व्लॉग कंप्लीट करून जायो. सो ते पयलीं व्लॉग आहाय तें कंप्लीट जालें. त्या सगळीं सकाळ फुडें काडटालीं मागीर सांजे वेळी मातशी बिजी जातालीं, सो कंप्लीट करूंक मेळना आसलें. सो मागीर तशें दवरलें आनी तें तुमकां दाखयलें पयलें. आनी हेचें स्कायलान आनी ओल्स्टर तूं मिस केला आसता तेंकां. हाय कर मरे. Hi friends. How are you all doing? I hope you're all doing great. And look what we have. व्हॉट यू आर डुईंग? हाय फ्रेंड्स कोणा तो? हाय फॅमिली कोणा? No. आनी ते हेचें हॉट व्हील्स खेळटाय. दाखयता तुमकां. हेचें तें पयर हॉट व्हील्स हाडलो न्हू, तें क्रिसमस प्रेजेंट मारलो तें ओपन करून रेडी. बॅटरी नासलो तेका पयर सॉरी काल एमेझॉनाचे मागीर ऑर्डर करून हाडलें. काल रिसीव जालें बॅटरीचो. काल काडलें तें. हां मेक वन मेक नाव. ते दोघी टाइमपास करते सकाळी फुडें ते हॉट व्हील्स दी म्हाका लागले. आतां ते हॉट व्हील्स घालून दिले. आजचो क्रिसमस ट्री प्लसीन दाखयलो आसता तुमकां. हे मागीर किंग्स आहाय ते सगळे आमगे एक जाताय. एक बी उडयन दवरला होल्स स्कायलानान. तो घेवन तेंकां खेळोंक भोंवता मागीर. What tent in it? तुमकां फ्लॉसी दाखयता. तें हांव ऑडी कोत्ता. अजून आमगे जालें ना अजून कोण तयारी. सो तेका लागून हें दिसा व्लॉग बी आमगे जायना आसलें. सद्दां वर केलें तेणें.
हॅलो माय युट्यूब फॅमिली. मातशी सारकी हें जालो हें बॉडी कोत्ता आयज वडे हा या म्हणपाक. सो हाल करपाक काय मेळपा ना. हाल आमी आयज म्हणल्यार मीस जायना. आमी वयतली तेगे कजना थिंगा. आयज तेंगे थिंग कजना थिंग पार्टी आफ्टर मीस जातली. सो हाल काय करूं मेळपा ना न्हू. ताका लागून आयज कोत्ता आनी हांव मातशें इग्नोर कोरया. हांव भूत जालो हा. ते आतां उठलें हांव बेगीन मातशें उठलोलें. मातशें थोडीशी तयारी आसलोली करपाची. ओके सो हांव तुमकां मागीर मेळटा. मागीर सगळीं रेडी जातली. खबर ना जातलें काय बीन म्हूण. सो मेस तेशें आहा चोया. ओके हय आनी आयज मिसा वचों जाय न्हू. आयज 5:30 काय कितें मीस म्हणटा तें 5 काय 5:30 कितें म्हणलें तेणें म्हाका उगड आसना. सो त्या मिसा वयतलीं. मागीर तें काबार तरी मागीर आमी वयतलीं फॅमिली आमगे कजना थिंगा. सो तीन गेट टुगेदर आहा आमगेली. हय आनी हय आतां पिताय च्या आनी मागीर मेळटा तुमकां. आनी आमी च्या बी पीन जाली आनी थोडें काम आसलें तें आमी केलें. आनी वयताय आतां भायर वेलंकनी. थिंगा आमी सान्न ऑर्डर दिल्ली. सो ती घेवपा जाय. ते मागीर सांजे पावपा जाय न्हू. मिसा बी वचूं जाय. सो मागीर थिंग सांजे मीस बी जातरी मागीर हिंग वयता म्हणलो न्हू फॅमिली. सो थिंग वयतली. सो आनी फ्लसी मागीर शिमतरी वचूं जाय म्हणटाले. सो तशी शिमतरीक वयतली. हय आतां भायर सरताय वेलंकनी वचो. आनी चोय स्कायलन लॉलीपॉप खाता. कितें खात रे. चोय चाबडी चोय कशें करून. ओबू आनी हेजे फ्लसी रेडी जायना हा. सो सान्न ऑर्डर दिलो हाय ती हाडपा वयताय. आनी तशें हांव मागीर शिमतरी वयतलें रेडी होणा बरें. फुलां हाय थोडीशी मागीर मेळटा तांकां. आनी हांवें चोय जरीतींग पावलें सान्न व्हरपा. चोय आनी कितें आहा जाल्यार तेंगेलें. हय हय आनी चोय तेंगेले दोश आहा बिबिंक आहा कॅरेट केक आहा बातकायचोय बीन आहा. आनी हांवें वेलंकिनी येयलोलें हाचे कोण मेळायचंय व्हडरागे कजनागे कजन मम्मी बीन मुचे. आनी वचय ते हिंगा खावपा येयले. आयटम दाखय आयटम दाखय. आयटम वचय आयटम. ओके जरिगे शॉपाचेर आहा बरें जायते केलेले केक बारीक बारीक हेल्पर कोणा जाय जाल्यार ये व्हरपाक. जरी बाब. हॅलो फ्रेंड्स आनी अमोसन येयलींच आतां मिसाक. आनी आतां येयलाय भितर सरले. एवढो कांय काडूं ना कित्याक लेट जाता आसलो. जेरी थिंगसान येयल्ली न्हू. सो तेच्या फाटल्यान मागीर कांय काडूं ना. सो मिसा वचपा बीन आसली. आनी होचय स्कायलन मेरी क्रिसमस तुमकां सगल्यांक. होचय स्कायलन लॉलीपॉप खावपा पडला. मेरी क्रिसमस से ये आनी तो लॉलीपॉप खावपा पडला. आनी होचय वॉल्स्टर. Hi guys, Merry Christmas to you and all. सो तेणें विश केलें तुमकां. आनी जा आमगे मंदाकिणी येयला फाटल्यान. हॅलो माय फॅमिली. सगळ्यांक तुमकां मेरी क्रिसमस. आतां भितर सरलाय. वॉल्टर ओडो काडू मेळो ना कित्याक ओडो वॉल्टर म्हणपा लागलो बेगीन या म्हण पार्किंगा लागून. पार्किंग चल जाल्यार पार्किंग मेळोंक ना. वॉल्टरान गाडी वच सारकी जरिगे वेलंकिनी आहा थिंग लायले. आनी थिंगसोन म्हाका चलोन वचोन पडलें हिल्सान. आतां मगे पांय दुखताय. कांय जायना वर्सा एक पाट वयता चलोन. हेच थिंग इगोची गोड्या लायता. वर्सा एक पाट गेली म्हूण कांय जायना. बारीक जाता मातशें. ऑलरेडी जालो हांव पयर हाडले सांग बोमना जायन. ओके तुम सांगाय म्हाका. त्या फुशा जाता बारीक जाल म्हणल्यार खबर आहा तुमकां. आसूं केन्ना पण जातोलें. आनी हय आमगे लूक दाखयता तिंका. लूक म्हणल्यार पयली सेम ती आमगेली. तुगे न्यू दिसता न्हू गो. सो म्हगे ड्रेस बाबागे कोमण्या कडेन हांवें केलोलो ऑर्डर. हांवें न्यू करूं ना. सो हांवें घालूं नासलोलो. सो हो शिनाचे ऑर्डर केलोलो. आनी ते सगळे रिपीट टेलिकास्ट तेंगेलो. रिपीट टेलिकास्ट.
कोमण्या करचो बॉयजांक तूं सुटाची घेतलो आनी चोय लसी लूक आनी हो चोय स्कायलान रावलो थिंगा चोय तेका बोल्सां बी हात घालून केश कोण हात उबो गुड जॉब आनी असो होलस्टेयर होलस्टर आसा कोमण्याचें कित्याक त्याच्यान दवरल्यार मागीर हें जाता न्हू तेका दिसांनी घालांनी हें होलस्टरान मोचे बी काडले आमकां चलयन हाडलो म्हणून आनी वॉल्टागे लूक दाखयता तुमकां आनी अशें व्हडली स्टायल मारनाका काजरां वरना तुका आनी आतां आमी जाता रेडी म्हळ्यार सगळे मातशें रांदलो बी आहा न्हू तें स्नॅक बी कितें केल्लो तें पॅक करपा जाय सो तें बी जातरी मागीर वयतलीं आमी वेंबली भायर सरतलीं वचपाक आनी वय जालो इतलो विडियो हिंगासून हांव मागीर विडियो काबार कोता तुमकां तो लायक जाय जाल्यार प्लीज लायक शेअर आनी सबस्क्रायब कराय आनी टील देन टेक केअर बाय बाय आनी आनीक पाटी तुमकां सगल्यांक मेरी क्रिसमस फ्रॉम माय फॅमिली टू युअर फॅमिली ओके बाय बाय